भाग्यवान पुरुषांचे कृपे निवारण कामचे देवा आमच्या दुष्टांचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रत्वाचे नावे आमेन. समयाच्या आबडव्यांमध्ये एक बरी खबर हाडली आणि पवित्रत्वावरती गर्भे झाली. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. अबळे समयाची साकण तुझ्या सत्या प्रमाणे मुझ्या तई जाऊ. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. आणि देवसपूत मनीसलो नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. भगवंत देवाच्या मये अमापसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्यात आम्ही पाऊस दंशा खाते प्रार्थुया. येशू म्या बडव्यांवरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुत्र ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जणा झाल्या त्याच्या कष्टाने कुरसवरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पोहोचले. तुझी कृपा आमच्या अंतस्कनी ओत म्हणून मागताव त्यास ख्रिस्त आमच्या समय मरिफात आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि दसरत आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि दसरत आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि दसरत आमेन. देवा गल्या बडवा मुझे रखण्या सर्गीचे देन मका दिलाय तुझे दबेन मुझे मोत उसवडाय मका राज संभाळ सलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्रसाव तुझे राज समकयूं तुझी खुशी सरगा सता तशी संसारान साव आम सदी पडतो ग्रास आसम काली आणि मी आमचे सुखलेला भूषिता तशांची पत्ता बघस आणि आमका ताळ्या पडत देना पुनवाईटांतले आमका निवा. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रात्म्या दसादि दसादि दसरत आमेन. 347 दिसाची हे वरती एक बसोवणी जावन आसा. मोगाचे न्हू जण एकल्यांक देव बरो दीस तुमकां फावो करूं दी. तसो देव आज ताणें दिल्ल्या बसोवणे पैकी तुमकां वरत्या आशिर्वादांनी भरूं दी. जे कितें देवान म्हणलां तो आमच्या जिवितांत हर एक दिसा करता. आज त्या देवाक अर्घा दिया वाकण्या दिनवासया सकाळी उठता आसतना ताचे उतार आमी आयकूंक तयार आसा. थंय उतरां बळवन जावन तयार आसा मात्र न्हय ताच्या उतरांत आज आमी धैर्यादीक जाता आसा. उत्पत्ती पुस्तकांत आविस्वर 12:2 म्हणटा की देव आब्रहामाक म्हणटा हांव तुजे तावणी वोड परस उपजयतलो. फस्ट प्रॉमीस आब्रहामाक म्हणटा की हांव तुजे तावन एक वोड परस उपजयतलो आनी तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो जायते फुडें आयकलें उतार तुजेर हांव आशिर्वाद घालता. आशिर्वाद म्हळ्यार कितें म्हज्या मोगाचे देवान आशिर्वाद कोणाचेर घालता त्या मनशाच्या जिवितांत हें सुखी धाडना. कित्याक आज देवाचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत जाय. आमचें जिवीत सुखी धाडे बरी जालां. आमच्या जिवितांत कांय ना जाता ड्रायनेस ड्रायनेस. कितलेय खेळ्यारी आमकां समाधान ना. कितले जोडल्यारी आमकां समाधान ना. कितले उलयल्यारी आमकां समाधान ना. कितले मोबायलान शेअर केले आमकां समाधान ना. कितलो वेळ मोबायल पळयलें आमकां समाधान ना. जावं फुरो ह्या संवसारांत कितले मेतेर जावं रावलारी आमकां समाधान ना. एंडाक म्हज्या रिजल्ट जावन आसा आमी निराशपणान आसता. आज उतार म्हणटा पळय उत्पत्ती पुस्तकांत आविस्वर 12:2 हांव तुजे तावन एक वोड परजप जायतलो. फस्ट पॉयंट तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. आशिर्वादा देवा तावन देवन येवचे म्हणजे मगाचे न्हू 59 इयर्साचो एक भाव असो म्हणटा की ब्रदर म्हजे सुमार 28 वर्स प्रायर आसताना जावन आज मनशां पियातलो. आज मनशां पियातलो म्हणटा फाटल्या एका हप्त्यात मनशां पियातलो कंटिन्यू पियातलो. पिवणे म्हज्या जिवितां म्हाका खुशालकाय भोगोन आसले. हे त्या दुशी जाल्यार भोगतले एंडाक म्हाका कांय समाधान भोगानातले कांय समाधान भोगानातले तेदा निराश जातलो. एंडाक हांव निराश जातलो. ब्रदर ह्या फाटल्या 10 दिसांत हांवें सोरो सोडला. कितें की फस्ट टायम म्हज्या लायफांत हांवें सोरो सोडलो. जायत्या वर्सां मागीर
कितें खुशालकाय समाधान म्हणल्यार एक दादुशी आसा हांव दादुशी आसा. पयलें दनपरां पियातलो सांजेरी पियातलो सकाळीं पियानातलो दोनी टायम पियातलो दादुशी नातलो. हांवें कितल्यो बाटल्यो पियलो म्हाका कळीत ना कितल्यो बाटल्यो पियलो म्हाका कळीत ना बट दादुसकाय तातूंत नातली दादुसकाय नातली. बट आतां सरो सोडला एक दादुशी आसा हांव सदांच मागणें आयकता सदां मिसांव येता आनी जिवंत जेजूक हांव घेता. हांव दादुशी आसा कित्याक जेजू म्हज्या काळजांत आसा जेजू म्हजे भितर आसा हांव संतोशांची येते आसा. हे 10 दीस इतल्या होल म्हज्या वर्सांत इतल्या फाटल्या वर्सांत हे 10 दीस हे संतोशाचे खुशालकायचे आशिर्वादाचे बेसांवाचे जावनची येते आसा एक दादुसकाय. त्यातीर म्हणटा की म्हज्या मोगाचे देवचे तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्त्य करतलो तूं जातलो एक आशिर्वाद तूं जातलो एक आशिर्वाद. मोगाचे न्हू आमी हर एक हजारो बाबड्या मागणें आयकता आमी आमी आशिर्वादीत जाल्ले जायशी आशिर्वाद. आज हिलींग न्ही जांफ्रो पेंगड दुखचें जांफ्रो इवन घांटी दुखचें तें पुरो हिलींग्स वय तें जाय आमकां गरज वय जाल्यार सगळीं आमी आशिर्वादीत जाल्ले जायचे. जोशुआक देव म्हणटा खंयच्या भुंयचे तूं पांय दवरते ती भुंयेक आशिर्वादीत जाल्ली जातली. कित्याक परतून म्हणटा जोशुआ 1:5 हांवें जायत हर एक पटी म्हणचे तें उतार जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या देव तुजे तुजे विरुद्ध खंयची सकत उबें रावंक शकचें ना. कित्याक स्वयं हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसूंक जाय नाजाल्यार कितें जाता म्हणल्यार जोडटा हांव जोडटा आमी दादुशी जायना. पियाता हांव खाता हांव खाता हांव आमी समाधानांची ना दादुशी ना. जायते फुटी आमकां जाय जाल्ले जायते वस्तू आसात जाय जाल्ले आमचेले आसा दादुशी ना. आज मागूंक जाय ह्या पयल्या आयच्या ह्या मागण्यान मागूंक जाय सो म्हाका दादुशी कर म्हाका आशिर्वादीत कर म्हाका बेस्तवांनी भर खंयच्या अत्मी ग्रेस्कान म्हाका वाडय कुडीच्या अत्मी ग्रेस्कान एकडे पळय आमी जिवांच्या पयल्या पत्रांत आविस्वर 2:15 John 1:15 एकडे वाचचें आमी. ह्या संसाराक आमी तांतू असलेल्या वस्तूंक ह्या संसारान तांतू असलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. आ जो कोण संसाराचो मोग करता जो कोण संसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना ताचे थंय बापाचो मोग ना. परतून म्हणटा परतून वाचचें इकडे ह्या संसाराक आनी तांतू असलेले ह्या संसारांत आनी तांतू असल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. संसाराची वस्तूंक भुलयता एट्रॅक्शन संसाराच्यो म्हणटा थंय वस आमी धांवता. संसाराच्यो लास्ट एक म्हणटालो व्यक्ती सुमार 6 म्हयन्या पयले ब्रदर म्हाका म्हणलें एकल्यान पळय हांगा तुवें 10 लाख घाल तुका क्विकली तुका 15 लाख जाता थोड्या वर्सां भितर क्विकली फास्ट मनी फास्ट घाल तूं भिया नाका. हांवें घाले 10 गेले 15 येना कांयच ना. आतां तो मनीस ना कोणी ना आतां पात्ता ना संवसार आमकां संवसार म्हणटा चडयता चड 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 म्हज्या मगाचें न्हू आत्मा कितें म्हणटा आत्मा म्हणटा शांत राव पुता उसांबळ जायनाका. तुज्या टायमार हांव तुका वयर उबारता तुज्या टायमार हांव तुका शिकयता तुज्या टायमार त्या त्या जाग्यार हांव पावयता. परतून म्हणटा पळय ह्या संवसारांत आनी तांत वस आसल्या वस्तूक तुमी भुला नाकात भुला नाकात. जांफुरो म्हज्या संवसारांक म्हणटा लैंगीकपणाचे संबंद सांपडा हांव तुजो मोग करता. जांफुर तूं घोवाचो मोग मेळूना तुज्या बायलेचो मोग मेळूना आमी पाताक न्ही कित्याक तुकाय मोग मेळूना म्हाकाय मोग मेळूना. आमी आज एक सोपणान जियेता तुजे भितरले कश्ट म्हाका कळीत आसा म्हजे भितर सेम समस्या आसा त्या खातीर आमी सांगाता बसचे सांगाता मेळचे इवन सांगाता खंय वेचे इवन आज संबंद आदारचे हे रॉंग न्ही. कित्याक म्हणल्यार म्हजे भितर डिझायर आसा तुज्या भितर डिझायर आसा संवसार एकच पटी आसचो संवसार मागीर आमकां येवंक जायना आसल्या संवसारांत आमी समाधानान खुशालकेर गमतकायची येवंक जाय. आमकां देवसार पुसलायता त्या व्यक्ती द्वारी त्या भयणी द्वारी त्या भावा द्वारी आमकां पुसलायता आनी आत्मीक जिवितांक आमी म्हणटा गे ना आमी मागणें करता आनी संबंद दवरता. म्हज्या मोगाचे न्हू संवसाराच्या बुलोवण्याक ओळख जायनाका. संवसार आज आमकां कश्टान घालता संवसार आमकां रडयशिता संवसार म्हणटा की वस भिया नाका तूं एक सुरय आसाय तुवें गांवांत तुका मोग दिवना बायलेन तुका मोग दिव वस मागीर तसो संवसार म्हणटा की शे इतल्या मागणें करते तुवें अशें करचें गे तुवें अशें करचें गे. देवसार पयले सडयता मागीर फसयता ताचें काम तें जावन आसा. देवसारचें हर एक दिसा काम जावन आसा पयलें सोडोवचें सोडोवचें सोडोवचें. आरे बाबा कित्याक टेंशन घेतलें मागीर तस देवसार शा तुवें देवाक घात केलें गी तुवें मागणें सु मनीस की तुवें देवाक घात करचें. देवसारो फुटकिरो जावन आसा फुटीचो बापय जावन आसा
आम्ही त्याचे उत्तर ऐकनासताना रिस देवाच्या उत्तरा पाळो देऊ साय. परत रोमागाराच्या पत्रात आविश्वर 12 ओळी 2 पडेकडे बर. ह्या संसाराची साल ह्या संसाराची साल तुम्ही आधारी नकात. बदला तुमची मोना नवी सा. परत म्हणा ह्या संसाराची साल तुम्ही आधारी नकात. बदला तुमची मोना नवी सा. मोना नवी सा मुखार तुमचे जिणेंत रूपांतर. तुमचे जिणेचे रूपांतर जाऊ. तुमच्या जिणेचे जिणेचे मुझ्या आणि तुझ्या जिणेचे रूपांतर जाऊ जाय. हा हांगा उभा रावला जाला. मुझे जिणेचे रूपांतर जाऊ जाय. तुमच्या जिणेचे रूपांतर जाऊ जाय. कित्याक हर एक दिसा हर एक घडी आम्ही जेजू पळोवंक जाय. हर एक जेजू पळोवंक जाय. जकेवची जिवितां पळया. जकेव टॅक्स कलेक्टर जावन असलो. सुंक उसली करतलो व्यक्ती जावन असलो. ताका जेजू पळोवन आशा आसली. जांफ्रो तिचे समाधान नातलें. जांफ्रो संसाराचे आयकून आयकून तो तांतूच बुडोवन गेल्लो. जांफ्रो जांफ्रो संसाराच्या रट्टावळीन इवन संसाराच्या ह्या खुशालक्या गमतक्या आसतो. जांफ्रो जांफ्रो खंयची एक संसाराचे विशय ताचे भितर रिगोवन आसली. जांफ्रो आनी संसाराचे रास चलयतालो जांफ्रो तो टॅक्स कलेक्टर. जाता भितर एक आशा लास्ट उब जाली की हांवें जेजू पळयचे. कित्याक ह्या संसाराचे सगळें आयकलां. ह्या संसार म्हणजे चल्लां. पैसे केला. आस्पदीक आसा. सगळें आसा. आज हांवें एक जेजू पळोवंक जाय. पुरो तितलेंच पुरो तितलें जालां. पुरो हांव दादुशी जाता. दादुशी जाता. जेजू पळोवंक येता आसतना सगळो संवसाराचो लोक जेजूच्या भोंवतणी पळया. थंय ताका जेजू पळोवंक मेळना. परतू हो संवसार जेजूच्या भोंवतणी आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू जाल्यार ताणें अनेक चॅलेंज बनले. कोणी येवन दी आड कितें आसूं दी हांव जेजू पळयतलो आनी पळयतलो. तो रुखार सोडलो. जेजूची तान आनी ताची तान पळया. ताका जेजूक पळोवचें तान. जेजूक ताच्या घरा येवचें तान पळया. म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक संवसारा ताणें पाठ करूंक सुरू केलें. संवसार नाका. ह्या संवसारांत पुस्त येयलां. ह्या संवसार म्हाका पुस्तो आज पत्त्या गेलां. आज कितेंय जावं आमी जेजूक पळोवंक जाय. आनी जाकेव रुमडीचेर चडल्या तक्षण जेजू थंय उबें रावलो. म्हणलो जाकेव सकला देव आज म्हाका तुज्या घरा येवंक आसा. जण एकल्याक म्हणटा पुता डॉनाल्ड म्हाका तुज्या घरा येवंक आसा. पुता एलिझाबेथ आज तुज्या घरा म्हाका रावंक आसा. पुता ग्लॅडविन तुज्या थंय हांव एक जावं रावंक आशिता. हर एकल्यान जेजू म्हणटा म्हाका तुज्या घरा येवंक जाय. आज सकाळी चेडो म्हणटा की जेजू म्हाका तुज्या घरा येवंक जाय. म्हाका तुज्या घरा रावंक जाय. म्हाका तुज्या संबंद दवरूंक जाय. हांव तुज्या एकवटून रावंक जाय. कित्याक तुजे भितर कितें आसा तें भायर घालूंक जाय. म्हाका तूं जाय. म्हाका तुजी गरज. हर एकल्यान एकल्या म्हणटा जेजू म्हाका तुजी गरज जावन आसा. पळया जेजून कांयच म्हणून ना जाक्या विशयान. जाक्यो म्हणलो म्हज्या वांट्यांतलो हांव कोणाक लुकसाण केलां तांकां हांव पाटी दिता. आनी कोणा अन्याय केला हांव तांकां पाटी दिता. कित्याक म्हणल्यार म्हाका नाका जेजू म्हाका तूं एकलोच पुरो. हो संवसार नाका. हे संवसाराची वस्तू नाका. मस्रीप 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 तूं एकलोच पुरो. त्या खातीर म्हणटा पळया रोमागाराच्या पत्रांत आविश्वर 12 ओळी 2 म्हणटा की हे संवसाराचे साल तुमी आदारी नाका. बदलाक तुमची मोना नवी जावं. तुमची जिणेची रुपांतर जावं. तेवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतात. आनी खंयचे बरें देवाक मानवत आसले आनी संपूर्ण म्हण तुमी समजून घेतला. तुमी समजून घेतला संपूर्ण कितें म्हणून आज आमी समजून घेवंक जाय. मोगाचें न्हू आमी जांफ्रो जायत्यो मागणें करता. सगळें करता. दोन दोनीर आमी पांय दवरचे नाका. जांफ्रो कंटिन्यू उपास करता आसूं जाल्यार देवसाराच्या लागी दसरो संबंद दवरता. वय जाल्यार आज इल्लें चिंतून पळोवया. आमी एकच दोनीर पांय दवरया. ती दोन जावन आसा सासणी जिविताची. ती दोन जावन आसा बाचावेची. ती दोन जावन आसा आशिर्वादाची. ती दोन जावन आसा बेसांवाची. ती दोन जावन आसा आमा उदार गते पावची. त्या दोनीर पांय दवरया. सुरक्षीत तरां देवान बसयल्ले सगळे देव आमकां फावो करतलो. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या गायनान भाग घेवया. आमी हांगासर दोन टेस्टमनी आयकत आसतना एक लायव्ह टेस्टमनी आमी ह्या स्वतः आयकूया. सगळो जेजू समर्पिता कोशेन सरा ओपसीता सदा स्मोकर ताचेर पातेर ताचे सया जियेता. सगळो जेजू समर्पिता कोशेन सरा ओपसीता सरा
मारिया माझा भाव पेरलेस चाललो दर्यान वड्यान पडलेलो आणि जेजू लागी मागले माझ्या भाव बरो कर आणि आज माझा भाव बरो जावन परत नुसतें मारूंक वयता आणि तो बरो जावन मागण्याक येयला म्हणून या जेजूक हांव वार्गा येता वाकणटा नमस्कार करता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव फातिमा ऑस्ट्रिया सावन उलयता. पयल सुवातेर जेजू कडे बक्षण मागता म्हगेले टेस्टिमनी दिवपाक वेळ केल म्हण हांवें. आय एम सॉरी जेजस. पयलो मुगे टेस्टिमनी, मुगे एम्प्लॉयराक कॅन्सर आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कडे पिटिशन गायलें, तेणें म्हाका वॉर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ती वॉर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केलें आनी मुगे फ्रेंडाकूय दिलें आनी ती आतां बरी आहा. थँक्यू जेजस. मुगे दुसरी टेस्टिमनी, हांवें मुगे चेड्या पासून मागोवंक लायलेलें, तो आयकनासलो आनी जेमन कुर्स करपाक असो हें जायनासलो. म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें, हांवें रिपीट केलें म्हगे भयणीन हांवें आनी तो बरे भाशेन जेमन स्टडी करून ताका बरी सर्टिफिकेट मेळ्ळी. तिसरी हांवें पिटिशन गायलें, म्हाका एक रूम मेळपा ऑस्ट्रिया, म्हाका एक रूम मेळ्ळो. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, हांवें रिपीट केलें आनी म्हाका बरो रूम मेळ्ळो. आर्गां दिता देवा. तशी मुगे चवथी टेस्टिमनी, हांवें मुगे चेडे ऑस्ट्रिया येवपा विजा बेगीन जाल्या पुरो म्हूण पिटिशन गायलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी मुगे चेडो ऑस्ट्रियेन आतां म्हजे बरी आहा. हांव देवा खारजांतान आर्गां दिता वाकणटा. अशें करून रिपीट ऑफ वर्ड करून जायतें बरेंपण मुगे म्हाका आनी मुगे फॅमिली मेळ्ळां. तशें हांव देवा खारजांतान आर्गां दिता वाकणटा तीन वाजता. आनी वेरी सॉरी म्हणटा कित्याक वेळ केल म्हूण हांवें सगळें मुगे टेस्टिमनी दिवपाक. आय एम वेरी सॉरी. आनी तशें देव बरें कर म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी तेगे सगळे टिमी, तेगे वावर तेका बरे भाशेन ते फुडें व्हरोंक देवा लागीं मागोता. तशें प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. आय लव यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. पांच भासून ह्यो जणेक उसारया आनी हांगा शिजोवन टेस्टिमनी आयकुया. Psalm chapter 34 verse 17. Neti von mansha ulo marta sarves portanche aikata sagya tancha akantantli tanka nivarta. Psalm chapter 9 verse 18. Kitya garche vontam to sasnak visarna dubla daktaso barvaso sadanka vart jamsana. Psalm chapter 22 verse 5. Tuka tani ulo marlo ani tanka sutka melli तुझे तणी विश्वास दवरलो आणि ते निराशी झाले ना. साम चॅप्टर 149 वर्स 4. कित्याक सर्वेश्वर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या दट्ट्यांक तो जैत असो मुकुर दिता. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेश्वर आपल्या परजेक सकत दितालो,
सर्वेश्वर आपल्या परचेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. हांव जरोम मुंबयतान सावथ तिंगा येता. वेळ जाल्यार पश्चाता पावता. म्हाका युरीन प्रेस्क्रिप्ट प्रॉब्लम जाल्लें. हांवें दनपरांच्या सक्रमिताच्या मागण्या वेळार लायव्ह चाट केलें. आतां हांव बरो जालां. दुसरें म्हज्या नातीक इवान्याक ताप सेळ आनी कोंकणी विशेस जाल्ली तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी 24/7 इंटरशन ग्रुपाक विनंती करूंक मागलें आनी हांवें देवाचें उतर बसोवण्याचीं उतरां उचारूंक सुरू केलीं. आतां तें बरें आसा. देवाक आर्गां आनी आमकां जायते उपकार पावो जाल्यात. देवाक आर्गां. डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं. तांचो वावर अदीक वाडूं आनी चडोवं. आर्गां जेजो होगळाप जेजो सुती जेजो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव पावलीन. हें म्हजें दुसरें टेस्टिमनी जावन आसा. आनी आमच्या जाग्याच्या विशयांत म्हजें आनी म्हज्या भयणीचें जागो सेल जावच्या खातीर हांवें म्हज्या ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांवें आनी म्हज्या भयणीन प्रेयर करता आसलें हांव. आनी तो आमचो जागो सेल जालो. सेल खंयच्याय तराचे अडखळे नासतना सेल जावन आमच्या हातांत ताजे पयशेय मेळ्ळे. आनी हांव म्हज्या काळजांतावन आर्गां भेटयतां जेजू आमकां केल्ल्या ह्या व्हडल्या आजापा खातीर. आनी मस्तू टायम सावन आमी राखतात आसले हो जागो सेल जावन म्हणून. जायनासतना मस्तू प्रॉब्लमार आसलें. बट हें प्रेयर करूंक सुरू केल्या उपरांत आमचें काम बऱ्या तरान जालें. आनी हांव ब्रदर प्रकाश आनी टिमांक सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. आनी आमच्या खातीर ह्या जागे खातीर मागिल्ले आमच्या कुटुंबाच्या सहसंध्यांक हांव देव बरो करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. लव यू जिजस. एक घडी आमचे दोळे आमी दांपया. आमच्या हात आमी जाता जाल्यार उक्त्या दवरया. ह्या संवसार आमी भुल्ल्या वांगी संवसार आशय प्रमाणे हुद्या प्रमाणे इवन नांवा प्रमाणे या स्टँडर्डा प्रमाणे या आनी खंयच्या रितीन आमी संवसार कशें पुसत लायता त्या प्रमाणे चलोवन आमचें जिवीत थंय विबाड करनासता वांगी जाके वचे जिवीत अशेंच आसलें जावं फुरो जाल्यार जाके वचचे भितर आशा आसली. हांवें जेजूक पळोवंक जाय. जेजूक पळोवंक जाय. जेजूक पळोवंक जाय. बट जेजू ताका मेळ्ळो मात्र न्ही. जेजू ताचे भितर रिगलो मात्र न्ही. ते घराय रावलो मात्र न्ही. आशीर्वादांनी जेजून जाक्यावाक भरले. मोगाचेनो आज हॉस्पिटलांत तुमी कोणी आसा. तुमची भुरग्यांची एग्जाम चालू आसा. सो मी आज मागता हॉस्पिटलांत आसल्या जणेकल्या बाबड्या ती मागता तुज्या रक्तान ताका नितळ कर. आज कोण आसा तुमी आयसीयूत वेंटिलेटर म्हणचे ताणें तांचे दाय दाखय. आज भुरग्यांची आमची एग्जाम सुरू जाता आसा. जेजू आमच्या भुरग्यां आशीर्वादांनी भर. बेसावन आमच्या तरणाट्यांक तुज्या पोती वायटावन तांकां निवार. मागता हांव आज आमचे माग म्हणल्यार हर एकल्या व्यक्तींक कितल्या लोकांनी वॉट्सअप पेटिशन धाड दिला आनी कॉल करून म्हणला तांकां जाणकल्या आशीर्वादांनी बेसावन कृपयान भर. जेजू आज बोंदेल सांजे 4 वर्सां 8 वर्सांचे कन्वेन्शन ओपन आउटरीच हारी आनी नी बाबणी त्या आसपत्र येऊन दी. तुजी दैवी सकती अनुभव करून दी. पिडेन तांकां सुटका मेळून दी. मोतीक समाधान लाभोवन दी. देवस्थानाच्या बनगणितान सुटका मेळटा आसतना हे तिनूय दिसां अत्मी गाय तांचे पेके पेकोवण्याची रिती तांची जावं दी म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचेनु अनाउंस केल्ल्या प्रमाणेच आज फाल्यां परवा म्हळ्यार 21, 22, 23 सांजेर 4 वरांतून 8 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण मिसचे बलिदान आनी पवित्र सकम विशेश आराधना जावं आसा. ही पेकोवणेची रिटेड आमकां पेकोवणेची गरज आसा. फाटले जायते घाय आसा डिलेट जावना. वर्सान वर्स आमी थंयच आसा. ह्या सुटके आनी सोडवणे खातीर आमी विशेश माग्या. सांगा एकामेकांक या ओडा संख्या आनी सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आज सांजे 6:30 ते 7:15 पर्यंत बँड्र इश्ट सेंट जोसफ द वर्कर चर्च त्या सुवातेर प्रत्येक तरां आज जाणे कळ आराधन आसतले. फादर सुनील मोनीस आनी एन्टायर आमचे टीम त्या सुवातेर आसतले. हांव मात्र बोंदेल आसतलो मेंगळूर. तातूंत माग्या आनी समेची वत्य सकत आमी अनुभव करया. हर एक दिसा एक नामान बरें आमचे तर मागा. तुमच्या मागण्या खातीरच आज संवसाराचे कॉन्शकॉन्श शुभ वार्त दिवंक आमकां घटाय बळ आदार मेळटा आसा. आमेन. पराचार टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव विजय तावन उलयतां. हांव म्हज्या निसाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजे नीस डॉक्टर शिकोवंक लंडन गेल्लें. शिकप देवाच्या दयान बऱ्यान जालें. ताणें काम करीत जाय जाल्यार ताका लायसन्साची गरज देखून ताणें लायसन्स एप्लाय केल्लें. 1 वर्सा तावन लायसन्साक लागून आसलें.
हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पिटिशन धाडलें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आमी सदांच तें रिपीट करतले. 2 दिसां भितर तें ताका लायसन्स मेळ्ळें. सर्गींच्या बापाक स्वामी जेजू क्रिस्ताक भोभय थत्म्या त्रेय देवा जावं अर्घा होगळाप मान मैमण सुती आतां न्हू सदां सर्वता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक जावं उपकार भावरता. तशेंच ताका बरें खंडीत जेजो काम दिता म्हणलोय हांव भरवसो दवरता. प्रेज द लॉर्ड. हांवें टेस्टमनी दिवंक गाळय केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावता. हांव मुंबयतान उलयतां. म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. आनी ही टेस्टमनी गळाय केल्ल्याक सुमे जेजू कडेन हांव बक्षणाय मागतां. म्हज्या पुताच्या फ्रेंडाक एक्सिडेंट जाल्ले मँगलोर आनी तो क्रिटिकल स्टेजीर आहलो. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांवें पिटिशन केलें आनी तो 6 दिसां आयसीयू थावन भायर आयलो. आतां तो बरो आसा. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हाचे खातीर मागणें केल्ल्याक तुमकां काळजांत हांव अर्घां दिता. तशेंच तुमची ही सेवा सगळ्यांनी विस्तारून दी म्हण सांगून हांव जेजू कडेन मागतां. प्रेज यू जीजस. थँक्यू जीजस. हालेलुया. थँक्यू जीजस. हांव विल्मा दुबय थावन उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. पयली साक्स, म्हजी मम्मी विजीट विजार आसली आनी विजाचे प्रॉब्लम आसले. डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन गल्लें आनी मेळिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी सगळ्यांनी रिपीट केलें. आनी कसलीच अडखळ नासतना 1 म्हयन्यान तिका पर्मनंट विजा फावो जाली. दुसरें, म्हाका कठीण शोल्डर पेन आशिल्लें. मेळिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन शोल्डर पेन कंप्लीट गूण जाल्या. तिसरें, म्हज्या दुवेक 10th बरे मार्क्स फावो जाले. चवथें, म्हाका म्हज्या कामांत प्रमोशन मेळ्ळें आनी देवान म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाचेर ओतल्ल्या सर्वेसांवा खातीर कळजांतान उपकार भावडटां. आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. प्रेज यू जीसस. थँक्यू जीसस. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. दिस इज जॉन. आय एम फ्रॉम दुबय. आय हॅड रिक्वेस्टेड ब्रदर प्रकाश टू प्रे फॉर माय एग्जाम्स एज वेल एज टू सेल माय ओल्ड कार. Brother Prakash gave me the word of God and I used to constantly repeat this word of God every day. Just within a day I got my old car sold off and also I got very good marks in my exams and passed successfully. Thank you Jesus. Praise you Jesus. And I also thank Brother Prakash and his team for constantly praying for everyone.